राजेश बाब तुमचें कितें म्हणणें आसा? कशें आसा मरे तो सीएम मुख्यमंत्री सांगता आपल्याक खबर ना म्हणटा पळय न्हू ते कॅझिनोचे कोण हांगा डायरेक्टर बी आसले न्हू जाल्यार सीएम सकाळी उबो रावता आसलो ह्यो कितें हेंचे कडेन विटामीन कांय गावना न्हू विटामीन एम कितें गावना तांकां विटामीन एम दिवची पडटा सरकार सध्या कितें इनकमींग काय चालू आसा आउट गोईंग कांय चालू ना ज्यो सरकारान नवीन योजना सुरू केल्ल्यो पळय ते कितके बरे लोकांक गोंयकारांक गावता आतां सगळें बंद केल्लें आसा मरे तेज्या तुका सांगता सरकार कितको सिरियस आसा पळय ते सगळ्या जनतेक खबर आसा ज्यो फॅमिली काय थंय उबे रावले कोण रे बाबा ते हे नीज गोंयकार मरे कोण भायल्यान येयल्ले न्हू लस धरा रे मात तरी निर्लजपणा करूं नाका रे कायमचे न्हू रे टेम्पररी सगळ्यांक तुकाय टेम्पररी आयज हांकां पयशे काडले कसो फाल्यां तुय बेकार जातलो हे लक्षांत दवरचें मुख्यमंत्र्यान तो ताम्रपट घेवन येयल्यार आयुश्यभर ते मुख्यमंत्री आसतलो म्हणून ते टेम्पररी येयले गेले गेले कितके राजकारण प्रोसेस हो आयज तूं फाल्यां पूण हे कितें नाका आसलेलें 100 दीस हांगर आमचे गोंयकार बसता आनी निर्लज्जा प्रमाणे तेची दखल घेयना निशेध करपाक तुमचो मरे तेचे पलीकडे कांयच करूंक शकना सरकार तुमच्या दारी म्हणटा सरदार तुमी जाले गोंयकार जाल्यार भिकारी तो व्हडलो प्रश्न जाला गोंयकार भिकारी जाले सरकार दारी न्हू गोंयकारांक भिकारी केला सरकारान सध्या तरी बारीकसो लक्ष मारपाक जाय कोणाच्या दारी हे तुमकांच कळटलें आमचे गोंयकार बी हांगा बसलेले आसात आनी मेन मुद्दो म्हाकाय दिसता राजेश बाब मेन मुद्दो हे खुबशा कॉन्स्टिट्युएन्सींतले लोक एकाच कॉन्स्टिट्युएन्सींतले न्हू आयज एक अजाप अशें दिसता आमी सीएमाचेर उलयता तेंच्या स्वताच्या आमदारांक तेंचे पडलेले ना हो एक व्हडलो विशय आसा रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटा आमी कारण सगळे विशय एक एक कॉन्स्टिट्युएन्सींतले सगळे लोक घेवन वचोंक शकना म्हणून एक आमदार निवडून हाडटात एक विश्वासान आमी आमदार निवडून हाडटात की बाबा हो मनीस आमचे कितें तरी बरें करतलो तेजें काम आसा कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या प्रत्येक मनशाचे ग्रिवियन्स सरकारा पर्यंत व्हरचें आनी वयर दिल्ली पर्यंत सुद्दां व्हरचें जर जाता तर आयज हांगा आमदार शिकले काय ना आमकां खबर ना आमदार जाले खंयच्या बेजीसचेर तें आमकां खबर ना आमदारांक हेंचे पडलेलेच ना हो एक मोठो विशय आसा गोंयांत हेजेर प्रत्येक वोटरान सुद्दां आतां लक्ष मारपाक जाय येस भुरग्यांक शिक्षणा खातीर जो हेल्प केलो कितके तरी भुरग्यांक बाकीचे दोतोर बाब सध्या तुम्ही आता आणि द्या बरे वाटले तांकां 15-16 आयटम आसा भितूर तांदूळ म्हणजे आमकां जे डेली आमी गोंयकार म्हणटकच आमी शीत जेवतात न्हू भाकऱ्यो खायनात कळ्ळें तर शीत मागीर चपात्यो करच्या खातीर पिठूय आसा रवो आसा दाळ आसा चणे आसा मसालो म्हणजे स्पायसीस लायक हळद मिरची पावडर तेल हीट तूप म्हणजे जे घरांत म्हयन्याक ज्यो वस्ती लागता म्हाज्या अनुसार हांवें त्यो सगळ्यो हांकां प्रोवायड केलेल्यो आसा परत एकदां म्हणटा जशें हांवें म्हाजे भाव कशे हांकां आनी भाऊच ते फुडें येयला न्हू तसोच भाव म्हणून सीएमान एकदां फुडें येवचें आनी अशें हांगा बसपाची परिस्थिती खंयच्याच गोंयकाराचेर हाडच्यो न्हू ही म्हाजी मागणी आयज बाब एडवोकेट शैलेश ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ह्या आझाद मैदानाचेर आयज आमकां 100 दीस जातात ह्या स्ट्रगलांक कित्याक काडून उडयल्यार आयज कंपनी कडेन बसले मागीर आझाद मैदानाचेर बसले 100 दीस जाले 40 वर्करां आनी आमचे प्रश्न आयकूंक बाब शैलेश तेज परी जायते आमचे दुसरे एक्टिविस्ट आयिल्ले पूण बाब शैलेश हांगा येवन आमचे काळजी घेतली आनी हे आमच्या आयच्या दिसाक आपले कितें तरी दान आमचे फॅमिलीक ताणें दिलां ताचे खातीर आमी आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचे फॅमिलीचेर अदीक आनी ताच्या वावराचे आशिर्वाद तुमच्या भुरग्यांक शिकपा खातीर कितें समज मदत जायी हांव एवर रेडी आसा कित्याक गेली 10 वर्सां हांव लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता
आणि वर्साक जवळ 8 ते 9 हजार भुरग्यांक हांव युनिफॉर्म म्हूण बुक्स म्हूण दिवपाचो प्रयत्न करता. हेज्या फुडें तुमी त्या कार्यक्रमाचो भाग आसतले लक्षात दवरात. शैलेश गांवसाक तुमचे सांगले येता तुमी तो जे कितें घालतलो फुलना फुलाची पाकळी तितून म्हाजो हातभार लागतलो. तुमच्या भुरग्याचें शिक्षण अर्दवट उरचें ना हें हांव तुमकां सांगता तुमच्या समोर. कांयच काळजी करूं नाका. आमी दिवपाची गरज ना म्हणिना, पण हांव तुमच्या बरोबर आसा हें तुमकां हांव सांगूंक शकता.